आयज आमी सदां तियात्रेक मोगी आनी तियात्राक आमी पळोवपाक येता. तियात्र पळोवपाक येता. सद्याक रवींद्र भवन रिपेरिंगा लागून बंद आहा आनी आम चायेक आयिल्ले कडेन फूल लिकेज जाता आनीक मेंटेनन्स वेगळे आनी लिकेज जाता. ही स्लॅबान लिकेज जाता आनीक सकयल हांव च्या कॅन्टिनान सकयल थिंगा च्या पिवपाक आयिल्ले कडेन आनीक सगळें उदक आमचे लायटीचे सॉकेटांतल्यान भायर सरता आनीक ते सॉकेटांतल्यान तरी शॉर्ट जाले तरी सगळ्याक उजो लागपाक चान्सीस आसा. जाता तितले ते इलेक्ट्रिशियनांनी आनीक ते आमचे अधिकारी आहात त्यांनी पळोवचे आनी ते वायरांतल्यान उदक येता ते बंद करचे. आनीक मेन सुवातीक कॉन्क्रीट आहा. प्रवीण बांदून चड वर्सां जावंक ना पूण अजुनूय ते कॉन्क्रीटांतल्यान उदक येता. एक एक्सपेन्शन जॉयंट आहा तितूंतल्यान येयल्यार एक प्रॉब्लेम ना पूण मेन स्लॅबांतल्यान येता. मेन स्लॅबान येयल्यार कांय करूंक उपाय ना. तेका लागून गव्हर्मेंटान जाता तितले बेगीन ते लिकेज बंद करचे आनीक वायरांतल्यान वायर आमगे कन्सल्टी वायर आहा तितूंतल्यान उदक येता ते सॉकेटांतल्यान उदक बंद करचे. कित्याक ते वायर शॉर्ट जाले जाल्यार फूल वायर शॉर्ट जावंक शकता. कोणाक करंट बी लागपाक शकता. ताका लागून जाता तितले बेगीन गव्हर्मेंटान इनिशिएट घेवन रिपेर करचे. कित्याक पावस सांगून येना. जो हे 2 दीस जाले पावस भरपूर पडटा आनी भरपूर पडल्या कारणाक लागून ते उदक इतले फ्लडेड जाला म्हणून दिश्टी पडटा.